मारता. काही दिवस पयलीं आमदार आणि सरपंच मेळोन तेंच्यांनी एक सर्कल केला. तेच्याच ऑफिसा कडेन मातशें फुडें तो सर्कल नियर पोरियन्सा ते जे हॉटेल आहा पळय थंयसर. पयले सुवातेर आय वूड लायक टू कॉंग्रॅच्युलेट नेवल पोरियन्स एंड हीज फॅमिली तेंच्यानी तो जागो दिला म्हणून. बरी खबर, आयज आमदार आनी सरपंच वांगडा भोंवता आनी डेव्हलपमेंट करता कलांगूटाक लागून. एक तेंकां सांगूनशें दिसता की तो सर्कल आसा तो मातसो धाकटो जावपाची गरज आसा. कित्याक थंय बशीन टर्न मारूंक जायना एके वाटेनच्यान. आनी अशें दिसता की दॅट सर्कल बिकॉज ऑफ द सर्कल ट्रॅफिक कंजेशन थंय वाडल्या कशी. कित्याक कलांगूट टिंटो सर्कल तितलीच ट्रॅफिक कंजेशन जाता आनी तितलीच हांगा कंजेशन जाता. सो खंय तरी एक तोडगो काडचो. बस डायरेक्ट टर्न मारूंक येयले बशीक फाटीं वयचें पडटा आनी बस मागीर टर्न मारता. आमचो एक्टिविस्ट वॉल्टर बाब लोबो तेणी एक व्हिडियो घातलेलो कितें तरी सेम मॅटराचेर. आनी ते मॅटर जर पळोवंक वयशी जाल्यार खरेंच लोकांक त्रासदायक आसा. लोक उलयता, थोडे उलयना, हांव नकळो कित्याक उलयना पळय तें. पूण म्हाज्या तुमच्या मार्फत एक खंय तरी तांकां मागणी, सगळीं बरें काम करता सद्या मेळोन आनी तेंच्यांनी हें खंय तरी लोकांक त्रास जाता पळय तो मातसो सर्कल जाता जाल्यार धाकटो करचो, ना जाल्यार थंयसर कितें तरी एक सोल्युशन काडचें बाय वीच लोकांक त्रास जावंक फावना. कळंगूट तित्या हांगा ट्रॅफिक कंजेशन जाता आनी ह्या खातीर पंचायतीन खंय तरी एक प्लॅन केल्लो अशें आमकां आयकूंक येता. कितें म्हणलें? बरी खबर की ती टिट्यार कलांगूट जोजो सिक्वेरा आपूण कलांगूट PI तो सचिन ताका घेवन आपूण काम करता आनी ट्रॅफिक कंजेशन खंय तरी पयस करपाचो प्रयत्न करता. आनी एक ताका हांव सांगूनशें दिसता म्हाका की लोक कन्फ्यूज्ड आहा सद्या खंय पार्किंग करप आनी खंय ना करप पळय तें. सो ताका लागून खंय तरी त्यो लायनी मारपाची गरज आसा. थोड्यो स्ट्रीमलायन जावपाच्यो वस्तू गरज आसा. कित्याक ते दिसा म्हाका कोण सांगी तेली जी गॅस एजन्सी आहा तांकां खंय सांगलां तुमी गॅस एजन्सी बंद करा म्हणून. दॅट इज नॉट द सोल्युशन. कित्याक सी गॅस एजन्सी इज देर इन एक्झिस्टन्स मे बी इट्स बीन सो मेनी इयर्स आनी ताका तूं डायरेक्ट सांगता बंद करप. आनी इट इज अ बेजीक नेसेसिटी. कोविडूय तुमी सगळ्यांनी पळयलें आनी कोविडान गॅस एजन्सी चालू आसली. सो खंय तरी थोड्यो गोश्टी स्ट्रीमलायन करपाची गरज आसा. बाबा जर तर लायनी मारलेल्यो आहा रस्त्यार आनी लायनी मारूंक ना जाल्यार लायनी मारून घेवच्यो. आनी लायनी मारून घेतल्यो काय लोकांक सांगपाची गरज आसा की लायनी भितून पार्क करा, भायर पार्क करूंक नाका. कित्याक आयज बारीक मनीस सद्या ताका त्रास जाल्ले आसा. 200 रुपयाचें नुस्तें जर हाडलें जाल्यार भायर गाडी तो भायर येता म्हटल्यार ताका 800 रुपया तालांव रेडी आसता. सो 1000 रुपयाचें नुस्तें तो घरा व्हरतलो त्या बरोबर तो मे बी नुस्तें खायनासतना रावंक शकता. एट द सेम टायम खुबश्यो गोश्टी अश्यो आहा की जे कन्फ्युजन पयस करपाक खंय तरी पंचायतीन त्यो लायनी मारच्यो आनी लोकांक स्ट्रीमलायन करून दिवचें बाबा हांगा पार्क करप आनी हांगा पार्क ना करप म्हणून. कित्याक आदलीं जीं शॉपां आहा तांकां नोटीसी काडप आनी तेंची शॉपां बंद करूंक सांगप हें खंय तरी योग्य दिसना.